साजे काल तुका आमचे माये वंदन वंदन तुका देव परजे स्तुति स्तुति तुका गुडी जेजूचे जेजूस आमची वाट सत आणि जीवी ही वाट आम्ही चलजय हे सत आम्ही पातेजय आणि हे जीवित आम्ही जियेजय के देवर ते भाग आमचे एक कुटुंब जावन सांगाता पैन करचे पवित्र आत्म आमकां शिकयता एकामेकाक आयकूंक आणि पवित्र सभेच्या जेजूच्या मिसावान फुडें सरूंक पवित्र आत्म्याचो आदार आमा समेज तांचेर आमी मागया पवित्र आत्म्या आमी तुजे हुजीर आसां तुज्या नांवान आमी सांगाता जमल्या आमकां तूं एकलोच वाट दाखयणार आसून आमच्या काळजांनी तूं राव आमी चलूंक जाय ती वाट दाखय आनी आमी ती कशी आपणावंक जाय ते शिकय आमी अस्कत आनी पातके घुसपोड वाडूंक आमकां सोडिनाका नेणारपण आमकां चूक वाटेन वरिना जावं वा पंगडावाद आमच्या कामाचेर प्रभाव घालिना जावं आमी तुजे थंय आमचो एकवट सोदिसो कर अशें आमी ससणाच्या जिविताशी सांगाता पैण करीशे आनी स्वताची वाट आनी खरें कितें आसा ताचे थावन पयसरना जावं ससणाच्या ससणांक बापा आनी पुताच्या एकवटान सर सुवात्यांनी आनी काळांत वावरार आसच्या तुज्या नांवान हें आमी तुजे लागीं मागता आमेन मोगाचे भाव भयणांनो तुमकां सगळ्यांक एक बरो दीस मागता आमचो पाप सायब फ्रांसिसान 2023 इसवेंत जावच्या सिनोदा पासत 2 वर्सांची तयारी करूंक आमकां सगळ्यांक आपोवन दिला आनी ह्या सिनोदाचो विशय जावन आसा टुवर्ड्स अ सिनोडल चर्च कम्युनियन पार्टिसिपेशन एन मिशन हाचो अर्थ जावन आसा एकतार मेतेरपण आनी आमचें मिसांव आनी ह्या सिनोदाच्या तयारी पासत हर एकल्या क्रिस्तांव भावार्थ्याची म्हणणी आयकूंक जाय म्हणून जावन आसा इगर्ज मातेचो इरादो अशें म्हणटना सिनोद म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी सांगाता चलोवन समालोचन करून आमची सूचना दिवची आतांच तुमकां कळिल्ले प्रकारे आमचे देशींत एक समिती ह्या पासत रचल्ली आसा ही समिती तुमकां जाय तितले संगत्यो जाय आसले ताची कळोवणी दितले सवालां धाडटले आनी त्या उपरांत कशें हर एका पॅरिसचे मट्टार समालोचन करचें आनी ते येवजण्यो ते समितीक परतें धाडच्या विशयांतय तुमकां कळोवणी धाडून दितले ते हे सगळे तुम्ही मनात दवरून तुमच्या तुमच्या पॅरिशांनी बरेच बरे रितीन येवजण्यो मांडून हाडूंक जाय म्हणून जावन आसा म्हजें मागणें ह्याच ऑक्टोबराच्या 9 तारखेर पापसाहेब वातिकन सिटींत हे सिनोदाचो उक्तावण करतलो आनी त्या उपरांत ताणें आपोवणें दिलां की हर एक देशींत ऑक्टोबराच्या 17 तारखेर देशीच्या मट्टार सिनोड उक्तावण करून हर एक पॅरिशांती मिसाच्या मुखांतर सिनोड उक्तावण करून लोकांक हे सिनोदांत पात्र घेवंक आपोवण दिवची जावन आसा ताचो इरादो पॅरिश मट्टार तुमी समालोचन केल्ले संगत्यो सगळे डिसेंबराच्या 31 तारखे भितर देशीच्या समितीक धाडून दिवंक जावन आसा मागणे देशीच्या मट्टार एकठांय केल्ले सगळे येवजण्यो एक ल्हानसो एक दस्तावेज करून भारतीय मट्टाक धाडून दितले कॅथलीक
Bishops Council of India, Latin Drive. And think thawna te amje Asia khandacha matar discussion karun ko dharun ditale ante oprat Universal Church jagatik matar samalochan jaun sagle yojanyo pap sahabacha ishara pasot dharun ditale tar magacha bhavne no ami sagli kya एक कामांत एकटाई जाऊया हे विषयात आम्ही एकतार जाऊया समालोचनेत आम्ही मेत्तेर जाऊया आणि असे इगर्ज मातेचे विसाव आम्ही मुखार वरूया देव बरे करू जय कार तुका आमचे माये वंदन वंदन